क्रिस्तांतय भोवमोगाच्या भावान आनी भयणीनो, लितुर्जी काळाचो निमाणे दीस हे त्या देखून इगर्ज माता चड आनी चड आमकां क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याच्या हाचे वयर शिकोवन दिता. आनी वाचपां प्रत्येक जावन वांचलाचें वाचप जेजूच्या येण्या विशयांत आमकां कळीत करता. तशेंच संवसाराच्या आखरेक कितें घडोवंक आसा ताच्या विशयांत आमकां नियाळूंक आपोवणें दिता. आनी थोड्याच दिसांनी आमी क्रिस्त येण्याच्या काळाक आमी पांय दवरता. नव्या लितुर्जीक वर्साक आमी पांय दवरता. आयचो सार जावन आसा, देवाचें राज तुमच्या मोदें आसा वा तुमच्या भितर आसा. फरिसेवांनी हे सवाल केल्ले आसा, देवाचें राज केदाळा येता. तर आमी देवाचें राज म्हळ्यार कितें आमकां कळीत आसा. ह्या संवसारी सबार राय आयले, तांणी राजवडकी चलयली. जावं पुरो आसिरियाची राय, बाबिलोनाची राजवडकाय, उपरांत पर्शियाची, तशेंच इजिप्ताची, ग्रीक घरांची, रोमाघरांची, अश्यो सबार राजवडक्यो जावन आयल्यो आनी गेल्यो. सबार राय उपजाले, बलिश्ट राय आयले, तेय गेले. आमकां अलेक्झांडरा विशयांत कळीत आसा. ग्रीक देशाचो तो राय जालो. तो भारता मुसोर ताचें राय करबार ताणें विस्तारलेलें. पूण फकत 30 आनी 30 वर्सांनी तो मरण पावलो. पूण ताणें ताचें राज करबार ह्या संवसारी बांदलें. चड फामाद तो जालो. पूण क्रिस्तान फकत 3 वर्सांनी एक ताचें राज बांदलें जेजून. तोय 30 आनी 30 वर्सांनीच तोय मरण पावलो. आतां अलेक्झांडराक आनी जेजूक कसलो तफावत? अलेक्झांडर आयलो ह्या संवसारी ताची राजवडकाय बांदूंक, पूण ती सस्नाक नाश जावन गेली. जेजू आयिल्लो ताचें राज आमच्या काळजांनी स्थापीत करूंक. त्या देखून ताचें राज आनीकी जिवाळ आसा. अलेक्झांडर राय आयिल्लो सदांच जियोंक ह्या संवसारी, आनी तो सदांच मरोन गेलो. पूण जेजू आयिल्लो ह्या संवसारी मरोंक, पूण तो सदां काळ जियोन आसा. अलेक्झांडरान व्हडल्या सिंहासनार बसोवन राजवडकी चलयली, पूण जेजूचें सिंहासन जावन आसलो खुर्सार तो उमकाळ्ळो. कशें अलेक्झांडरान सिंहासनार बसोवन सबार रायांक ताणें चलवयलें आनी ताची राजवडकाय वाडोवनूच गेली. पूण जेजून खुर्सार उमकळोन आमच्या काळजांचेर ताचें राजवडकाय चलयली. त्या देखून ताची राजवडकाय आतां सगळ्यांनी विस्तारलेल्या आमच्या काळजांनी ती आनीकी जिवाळ आसा. अलेक्झांडरान ताच्या माथ्यार एक भांगाराचो मुकूट दवरलो. राय नेंगी बेतकाटी आसली भोशा ताच्या हातांत, आनी ताचें वस्तूर भोशा भांगाराचें वस्त्राचें आसलें जावंक पुरो. पूण जेजूचें वस्तूर आमकां कळीत आसा कितेंच ताका न्हेसोवंक नासलें, आनी जें कितें ताचें वस्तूर आसलें तें समेत ताका काडून विंगणो केल्लो आसा. आनी ताच्या माथ्यार खांट्याचो मुकूट तोपुल्लो आसा. आनी अशें खुर्सार तावन ताचें राजवडकाय ताणें चलयल्ली आसतना ती राजवडकाय आतां सदांच आमचे मदें जिवाळ आसा. म्हळ्यार हांवें जें कितें जेजून ह्या संवसारी आपणाचेंच जिवीत ताणें मनशाक दिवन, रक्ताचो हर एक थेंबो ताणें वारोवन आमकां ताणें सोडवून दिली. पूण अलेक्झांडरान सगळ्यांक जिवीशी मारून रागात वाळोवन ताणें राजवडकी चलयल्ली आसा. पळया, एक राय एकल्याक जिवीशी मारून रक्ताची वळ करता, पूण हांगा जेजू आसा आपणाकच तो खाली करून हर एक थेंबो आमचे पासो तो वत्ता आनी अशें आमची सोडवण जाता. त्या देखून फरिसेवांनी
जेजू लागीं विचारलें, देवाचें राज केदाळा येता, कसली निशाणी गुर्त जावन आसा देवाचें राज येता म्हणून सांगूंक. पूण जेजू सांगता, तुमी चिंतिल्ल्या परी देवाचें राज येना. आमकां कळीत आसा कोणी एक मंत्री या प्रायम मिनिस्टर आमच्या गांवाक येता जाल्यार तो येता म्हणून आमकां कळीत जाता. कित्याक आमी व्हडलीं बोंदेरां बांदता, बॅनर्स घालता, ताची फोटो घालता, तो खंय येता तर मारोक आनी पुरो सम करता आनी अशी सगळी तयाराय सरबराय जाता. ही जावन आसा निशाणी एक प्रायम मिनिस्टर येता म्हणून. पूण देवाचें राज येता आसतना असली निशाणी गुर्त खंय आसता गी? खंडीत जावन ना. जेजून सांगलें उतरां, सर्गींचें राज लागीं पावलां, पातकी जिणी सोडा आनी नवी जिणी धरा. हीच जावन आसा निशाणी. त्या देखून जेजू सांगता फारिसेवांक, देवाचें राज तुमच्या मदेंच आसा. पिलातान जेजूक सवाल केल्लें, तूं राय गी. जेजून कितें जवाब दिली? म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हजें सांगाती ताचे पासून झुजते आसलें. पूण म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. कित्याक जीं कोण ह्या संवसारांत राजवटकाय बांदतात ते सगळे नास जावन येता. आनी जें कोणें राज हर एकल्याच्या काळजांत बांदलां गी तें सदांच शाश्वत उरता. त्या देखून जेजून सांगलें उतरां फारिसेवाक, देवाचें राज तुमच्या मोदें आसा. हो एक ग्रेक भाशेचो शब्द एंटॉस म्हणटा हांव. ताका दोन अर्थ आसात. फकत मोदें मात न्हय, भितर. एक अर्थ जावन आसा तुमच्या भितर आसा आनी एक तुमच्या मोदें आसा. सर भितर आसा म्हणटा आसतना आमी वस्तूंक सरी करयेत गी? खंडीत जावन ना. कित्याक आमच्या भितर वस्तू आमकां दवरूंक जायना. वस्तू आमी भायरच दवरचें पडटा. आमच्या काळजा भितर आमी दवरचो मोग, समाधान, सोंसणीकाय, बोगसाणें असले मौल्य मात्र आमी काळजा भितर दवरयेत. वस्तू दवरूंक जायना. त्या देखून क्रांती वस्तूंची न्हय, बगार आमच्या काळजांची. मनशांतय जेजूचें देवाचें राज येता आसतना क्रांती जाता आनी बदलोंक शकता. एकल्याचें काळीज बदलूंक शकता. पळया तो सोर जेजू सांगाता उमकळोन आसता आसतना ताचे थंय जाल्ली बदलावण. सोम्या, तुज्या राजांत आसता आसतना म्हजोय उगडास कर. आनी जेजून कितें सांगलें? आजत तूं म्हज्या राजांत आसतलो. तसली बदलावण येवंक शकता. कित्याक काळजांत देवाचें राज रिक्त आसतना बदलावण जाता. कशें खमीर पिठाक मागीर फूग हाडटा गी, तशेंच देवाचें राज चिंतिनातल्या बरें, कळीत नातल्या बरें तें आमकां बदलूंक शकता. त्या देखून जेजू सांगता तुमच्या भितर आसा. भितर आसल्यार तुमचे थंय बदलावण येजस. आनी दुसऱ्यान तुमच्या मोदें आसा. आनी तुमच्या मोदें आसलो कोण? तो जेजू. जेजू थंयत देवाच्या राजाचें प्रतिरूप आसा. जीं कोण जेजूक वळखतात, ताका स्विकार करतात, तांचे थंय देवाचें राज येता. जाकेवाच्या विशयांत आमकां कळीत आसा. आज तुज्या घरा म्हाका येवंक जाय. जेजून सांगलें उतरां, बेगीन सकला देव. आनी जेजूक तो संतोशान स्विकार करता आनी ताचे थंय बदलावण येता. आनी जेजू कितें म्हणटा? आज ह्या घरा सल्वासांव आयला. कित्याक तो अब्राहमाचो पूत. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवाचें राज आमच्या भितर आनी आमच्या मोदें आसा. त्या देखून पयलें वाचप आमकां ह्या दृश्टेन आमकां आनीक चड अर्थाभरीत जावन आसा. थंय आसा फिलेमोन. थोडे फावटी आमी फिलोमेना म्हणून वाचता. फिलोमेना न्हय, फिलेमोन. फिलेमोन हें ल्हानशें पत्र सांपावलोन बरयल्लें जावन आसा. फकत 25 वळी मात्र ह्या एका पत्रांत. आनी इतल्या मोगाचें पत्र गी, तातूंत चड आनी चड अर्थ आसा. फिलेमोन म्हळ्यार कोण? ताचें नांवच सांगता. फिलोस म्हळ्यार इश्ट, फिलेमोन म्हळ्यार मोगाळ मनीस. इश्टा खातीर जियोवचो तो मनीस. त्या देखून पावलून सांगल्लीं उतरां ताच्या विशयांत पयल्यान पयलीं उतरां,
तुजो मोग मायपास पळोवन म्हाका व्हड संतोश आनी उर्बा भोगता. कित्याक तुवें देवाच्या परचेची काळजां संतोश भरीत केल्याय म्हणली खबर म्हाका येवन पावल्या. तुजे थंय आसलो मोग आनी मायपास, तशेंच हेरांक तुवें दिल्लो तो मोग आनी मायपास संतोश दिल्लो. न्ही तुज्या नांवा तिकीत आसा. तुजो अर्थ तसोच तो. फिलेमोन म्हळ्यार मोगाळ मनीस, मोगाचो मायपासाचो मनीस तूं. आनी हाका आसलो एक साकोर ओनेसिमूस म्हणलो. ओनेसिमूस एक साकोर जावन आसलो. आनी ओनेसिमूस म्हळ्यार प्रॉफिटेबल, म्हळ्यार उपकाराक पडसो. पावलो कितें म्हणटा, तो तुजे तावन मेकळो जावन म्हजे सरशीन तो आयला. आनी आतां तो कितें जाला की म्हळ्यार तो बदलाला. आनी मुखार तो साकोर न्ही, तो आतां म्हजो पूत जाला. ताचे थंय बदलावन आयला. कित्याक सर्गीचें राज ताच्या भितर आयलां. तो भावार्थ ताणें स्विकार केला. आनी हो आतां म्हज्या काळजाचो एक वांटो जावन आसा. त्या देखून तुका हांव ताका पाटी धाडटां. कितलो तुका तो उपकाराक पडनातलो पयलें, आतां तो तुज्या उपकाराक पडटा. कशें तुका पडटा की तशेंच म्हाकाय तो उपकाराक पडसो जावन आसा. ओनेसिमूस म्हळ्यार उपकाराक पडसो जसलो मनीस. आनी हो एक मनीस वस्त न्ही. ग्रेक संस्कृतींत एक साकोर म्हळ्यार वस्त कशें, ताका यूज करचें आनी उडोवचें. नाका फायद्याक पडना जाल्यार ताका काडून उडोवचें. पूण असल्या साकराक आतां पावल म्हणटा तो म्हजो पूत पळया बदलावन ताचे थंय आयल्या. आतां तुका हांव पाटी ताका धाडटा आसतना साकोर कशें धाडिना तुका, पूण तो तुजो भाव कशें हांव धाडटां. तो आतां एक मनीस, म्हजे बरी आनी तुजे बरी एक भाव. भावार्थांत आमी सगळे आतां बाबाव जावन आसा. त्या देखून तुवें ताका स्विकार करी जाय. कित्याक तो तुका आनीक चड उपकाराक पडटलो. सदां काल तुका तो उपकाराक पडटलो. असली बदलावन ह्या मनशा थंय ओनेसिमसा थंय आयल्या. इतलें आपुरबायेचें पत्र आमी घरा वचून परत वाचया. हें वाचप आमकां कशें आमी हर एकल्याक स्विकार करचें, भाव भयणी म्हणून स्विकार करचें, आमकां बरें लिसांव आसा. ओनेसिमूस साकोर न्ही आनी मुखार क्रिस्ता थंय तो म्हजो एक भाव, तुजोय भाव. आमी समाज आसा. ताचे थंय मोग आसा, म्हजे थंय मोग आसा. ताचे थंय भावार्थ आसा, म्हजे थंय भावार्थ आसा. कित्याक सर्गीचें राज ताच्या भितर आयलां आनी जेजू क्रिस्त आमच्या मोदेंच आसा. आनी तोच जावन आसा सर्गीच्या राजाचें प्रतिरूप जावन आसा. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज सर्गीचें राज आमच्या भितर आनी आमच्या मोदें आसा म्हणून एक निशाणी आमी कशें हेरांक लेखता, आमच्या कुटुंबांत आमी कशें जियेता. जरी तर आमी माया मोगान जियेता, एकल्याक भाव भयणी म्हूण हांव लेखतां, तशेंच हेरांचो हांव मोग करतां, तांकां बक्षितां. तवळ देवाचें राज आमच्या भितर आसा आनी आमच्या मोदें आसा. तर आमचे थंय वायमनस आसा, न्ही थोडे फावटी मोसोर आसा. ह्या उलोवणें ना, साबारांक आमी कश्टिलां, हेरांक आमी वायट दृश्टेन पळयलां, तांकां ल्हान म्हूण आमी लेखलां. अशें आमी लेखलां जाल्यार जियेता जाल्यार सर्गीचें राज आमचे थंय ना. तर आमी त्याच बाळका जेजू मुखार आयल्या. कशें ताचीं भुरगीं, जेजूचीं भुरगीं, भाव भयणी कशें आमी एका उंड्याचेर आमी भाग घेता. तर तस्सो उंडो आमी ताचें मास जावन सेवता आसतना तस्सो जेजू कशें सुरविल्ली क्रिस्तांव समुदाय एका मनाची आनी एका काळजाची जावन जियेताली की तशेंच आमी जियोंक आसा. असल्या मनोभावांत आमी आमचो समुदाय क्रिस्ती कुटुंब बांदून हाडूंक जायची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. आमेन. बापाचे नांवी, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव.